बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इस्तनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीन काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो मंगळार. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांचेल आमी आयकुया. आज तावन वांजेलांत जुआंचो वांजेल आमी नियाळतेले. जेजू आज जेरुसलेमाक आयला आनी थंय तावन ताचो पाशांव सुरू जाता. एका फाटल्यान एक घडची घडिता जेजूक कालवार दोंगराक चडयता. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 1 तावन 16 पर्यंत. तो वळ जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. हर एका जुदेवान परबेक जेरुसलेमाक वचूंक जाय आसले. जेजू एक प्रामाणीक जुदेव जाल्ल्यान तोय जेरुसलेमाक वेता. जेरुसलेमांत बकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक थळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, तोंठे, आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां, 38 म्हळ्यार 38, पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतुळणो आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतुळणो घेवन चलतच रावलो. तो दीस साब्बाताचो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगी लागले, आज साब्बात, तुजें हांतुळणो वोवोन व्हरूंक तुका आडवरला. साब्बाता दिसा खंयचेंय काम करूंक नातलें. त्या देखून ते म्हणटात, तुवें तुजी मांद्री घेवन सयत वचूंक नजो, तें काम जाता. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो ताणें तुजें हांतुळणो घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजें हांतुळणो घे आनी चल म्हणून तुका सांगल्लो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें, कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड केट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, आळे, आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका. नांतर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडत. तो मनीस जुदेवांसरशी वचून
आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगी लागलो. जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतालो जेजू देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या ह्या वाचपांत जायत्यो संगती आसात. प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या वाचपांत आनी आयच्या वांजेलांत उदकाचो विशय आसा. पयल्या वाचपांत एजेकिएल प्रवादी देवाळांतावन वाळून येवच्या एका झरी विशयंत आमचे लागीं उलयता. आनी हांगासर आमी आतां आयकल्ले प्रमाणे उदकाचो विशय आसा, तळ्याचो विशय. पळयात, थंयसर जेरुसलेमांत एक बेत्सादा तळें आसलें आनी अशें आसलें की एक बडवो येवन तळ्यांतलें उदक हालयतालो आनी कोण पयलें तळ्याक देंवता तो गूण जातालो. असली एक पातयणी थंयसर आसली. आजुनूय थोडे कडेन तशें आसा. देवळांत वा इगर्जे कडेन थोडे कडेन तळीं आसात आनी कितें करतात, त्या तळ्यांत पयशे उडयतात. आनी कांय तर तुमी एक तुमचे तेसांव सांगलें जाल्यार तें तुमकां मेळटा असली एक पातयणी. युरोपांत थोडे कडेन गेल्यार हांवें पळयल्ले प्रमाणे एका न्हंयच्या देगेर थंयसर लोंकडाची सरी घाल्या, म्हणजे सकयल पडनातले बरी, आनी ताका जायतीं बिगां बांदल्यान बिगां. आनी हांवें म्हजे सांगात आशिल्ल्या व्यक्ती लागीं विचारल्या वेळार तो म्हणलो म्हाका, हांगासर काजरी जोडी येवन बीग घालतात खंय, बीग थंयसर घालून ताची सावी त्या न्हंयत उडयतात खंय, म्हणजे तांचो लग्नाचो बांद कोणेय सुटोवचे बरी ना म्हणच्या पातयेन. हांव टर्की गेल्ल्या वेळार थंय मोरयेचें घर आसा आनी थंयच लागसर एक वणोंद आसा, वणोंद वॉल, आनी थंय 3 झरयो आसात, झरी. आनी असली एक पातयणी आसा की त्या झरींतलें उदक पियेल्यार पिडा गूण जाता म्हूण. तशेंच थंयसर आसच्या त्या वणटीर जायती मागणी बरोवन बांदल्यात सुतान, आनी पातयणी अशी की ती मागणी संपूर्ण जातात म्हूण. तशें हांगासर ह्या तळ्यांत देवदूत येवन उदक हालयतालो आनी त्या वेळार कोण पयलें उदकाक देंवता तो गूण जातालो म्हूण पातयणी आसली. त्या देखून तो पिडेस्त जेजूक जाप दिवन म्हणटा पळया, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना, आनी म्हाका जावन देंवन वचूंक जायना. पळय मगाळ भाऊनो आनी भयणीनो, 38 वर्सां, 38 म्हळ्यार कितली, 38 वर्सां जावन हो पिडेस्त थंय लोळोन आसा, भलायकी मेळचे पासत, पूण ताका कोणेय कुमोक केल्ली ना. ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताका सांडलां आसतलें, हो आमकां प्रयोजनाक पडना, हाका आमकांची गरज ना, त्या देखून ताका थंय दवरला आसतलो तांणी.
थोडे पोटे प्रायस तांक तशेंच करतात नेंगी भुरगीं व्हरून आसऱ्यान दवरतात. अशें ताका कुमोग करतलो कोणी ना आनी ताका जावन आपणाकच कुमोग करूंक जायना, म्हणजे ताका जावन त्या तळ्याक देवूंक वचूंक जायना. आनी अशें 1 वर्स न्ही, 2 वर्सां न्ही, 3 वर्सां न्ही, 30 आनी 8 वर्सां तो कोश्टोन आसलो. आमी चिंतया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, कसली परिस्थिती ताची जावन आसली गी म्हूण. पळया, आतां असल्या संदर्भार जेजू थंय येता आनी म्हणटा, तुका बरो जावंक खुशी आसा. भोवन आनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजूचो मोग. ही जावन आसा जेजूची काळजी. काळजी म्हळ्यार कन्सर्न. आमी कितल्याय वर्सां जावन कश्ट आसांव जावं पुरो, पिडेंत आसांव जावं पुरो, सोलवणेंत आसांव जावं पुरो, एकसुरपणांत आसांव जावं पुरो, पूण जेजू आमकां पळयता. पळया, 30 आनी 8 वर्सां हो मनीस राखलो आनी जेजू आयलोच. आनी जेजून ताका केवल एका दिसाचें बरेंपण दिल्लें न्ही, वा थोड्या घंट्याची सुटका दिल्ली न्ही, पूण ताका संपूर्ण सुटका दिली. म्हणजे जेजू म्हणटा, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल, तुवें तळ्याक देवचें म्हणिना, निट्ट उठ आनी वस. भोवन आनी भयणीनो, जो कोण सोंसणीकायेंत राखता ताका जेजू पावता. उरिल्ले कडेन कोण कश्टांत आसात ते जेजूक बोव मारतात. जेजू दाविदाच्या पुता म्हाका कुमोग कर म्हणून बार्तिमेव बोव मारतालो. कालच्या दिसा अधिकारी धांवन आयिल्लो आपणाच्या दुवेक वांचयचे म्हूण, पूण हांगासर जेजू जावन कश्टांत आसच्या मनशाच्या कुमकेक पावता. देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमकां थोडो काळ राखचें पडटलें, थोडो वेळ आमच्या खुर्साची जडाय चड जातली, पूण आमी बरवसो सांडचो नाका. बरवसो सांडचो नाका. आतां पळया, हांगासर जेजू ताका विचारता, तुका बरो जावंक खुशी आसा. त्या मनशाक खुशी आसली, ताणें सट्ट करून म्हूण येत आसलें, जेजू म्हाका बरो जावंक खुशी आसा, येस ऑर नो. पूण तो कितें करता पळया, आपणाची अस्कतकाय जेजू लागीं उसारता. कितें म्हणटा तो, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता, म्हाका पयलें वचूंक जायना देवा. हांव असले एका संदिग्ध परिस्थितींत आसा. तूं एकलो सोडल्यार म्हाका दुसरो कोणी ना. ते हांगासर उतरांनी सांगोना जाल्यार ताच्या त्या एका उतरांनी आमकां समजता. तो म्हणटा, सोम्या, म्हज्यान जायना ह्या तळ्याक देंवोंक, म्हाका कोणी व्हरतलो ना आनी म्हाका जावन देंवोन वचोंक जायना. हांव संपूर्ण अस्कत, तूं मात्र म्हाका आदार दिवंक शकताय. आनी आतां अशें आपणाचें उणेपण, आपणाचें असायकपण वळखून घेतिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा, उठ, घे तुजें हांतुळणो आनी चल. भोवन आनी भयणीनो, आनी एक वर्तें लिसांव आमी हांगासर शिकोवंक आसा. केन्ना आमी जेजू मुखार आमचें असायकपण वळखून घेता, तेन्ना जेजू आमकां आदार दिवंक शकता. हांवें सदांय दिवचें एक उदाहरण आसा. भरलेल्या ग्लासांत आनीक भरूंक जायना, भरल्यार ओमतता. त्या देखून ग्लास खाली जाल्यार मात्र तातूंत उदक
वा हेर कितेंय बरी येता. तशेंच मुखार भोवून निबडिनो केन्ना देवा मुखार आमी येता आमकांच आमी खाली करना जाल्यार जेजूक आमच्या जिवितान येवंक आमी जागो दिना. त्या देखून केन्ना आमचें असायकपण जेजू मुखार वळखता तेन्ना तो आमकां वर्तो करता. सांताच्या जिवितान तुमी पळया, पवित्र पुस्तकांतल्या खंयच्याय व्यक्तीच्या जिवितान पळया, कोण देवा मुखार हृदय फुलोवन उबे रावलो की, म्हणजे हांकारान उबो रावलो की तो देवाक मानवंक ना. फाटल्या दिसांनी आमी त्या पब्लिकनाची आनी त्या फारिजेवान देवाळाक मागणी करूंक गेल्ली वपार आयकल्या, आमी नियाळ केला न्ही. तो पब्लिकान देवाक मानवल्लो जावन घरा गेलो आनी फारिजेवाचे मागणे देवान आयकोंक ना. कित्याक तो ताचेंत पेंपारें वाजयतालो सोड न्हू, देवा विशयंत वा पेल्या विशयंत तो कांय चिंतिनासलो. आनी हांगासर आमकां कुमसाराच्या सक्रामेंताचोय उडास हाडूंक जाय. कुमसाराच्या सक्रामेंतांत केन्ना आमी आमचें उणेपण, आमी आदारलेलीं पातकां जेजू मुखार वळखून घेता तेन्ना मात्र ताचे तावन तो आमकां सुटका दिता. न्हय भियान, न्हय लजेन वा न्हय लिपोवन आमी पातकां घेवन ताचे मुखार गेल्ल्या वेळार बगार संपूर्ण रितीन ताचे तावन आत्मीक भलायकी आशेवन गेल्ल्या वेळार तो आमकां गूण करूंक शकता. आतां पळया, तो गूण जालो आनी ताची मांद्री उशें वा वोल तो घेवन गेलो. आतां जुदेवांनी पळयलें आनी म्हळें, अरे तूं कालें काम करताय, कालें काम तूं मांद्री आनी ओन व्हरताय, तें व्हरूंक नाज. पण हांगासर 30 आनी 8 वर्सां तावन हांतुळणार आशिल्लो मनीस गूण जाला, तांणी संतोष पावजें आसलें. पूण ते कितें करतात ना. पण मुखार भोवून निबडणो थोडे पोटी मनशाचें काळीज कितलें दारूण जाता गे म्हण. दारूण म्हळ्यार फातरा बरी. त्या देखून नेगी जेजून जुदेवांक फारिजेवांक जोर केल्लें वा तांकां पळयल्यार ताका जायनातलें. ते धार्मीक रितीन बारीच बरे, भाग्यवंत, सांत तांच्या की व्हड भाग्यवंत आसचे नात, पूण तांची काळजां दया दाखोवचो, मोग करचो असल्यो संगती येताना ते फातोर, ते सैतान. पूण धार्मीक संगती पाळतना ते सांत. 30 आनी 8 वर्सां तावन हो पिडेस्त कश्ट नासलो, पूण कोणेय ताका कुमकेचो हात दिल्लो ना. आतां तो बरो जावन घरा वेता आसतना ताचे थंय हे सूख सोदून काडटात. त्या देखून मुखार भोवून निबडिनो आमी हांगासर आनी एक लिसांव शिकोवंक आसा. केन्ना आमी बरें जाता जेजू थंय येवन तेन्ना आमी हेरांक जेजू थंय हाडूंक जाय. चिंत्या, हांव जेजू थंय वचोन जावं पुरो कुमसाराच्या सक्रामेंताक, जावं पुरो एका रेतिरेक, जावं पुरो एका पुणशेताक वचोन हांव बरो जाला, म्हज्या जिवितान बदलावण जाल्या जाल्यार हांवें हेरांक जेजू थंय आपोवन हाडूंक जाय. न्हय तांचेर सुखी सोदच्यो, न्हय हांव बरो आतां येदोळ पाड आसलो, हांव आतां बरो जाला, तूं तशें करताय, तूं अशें करताय, तूं तें पाळिनाय, तूं हें पाळिनाय, तूं आनीक पाटजिणी जियेताय म्हणून ह्या फारिजेवा भाशेन सांगचें न्हय. बगार तांकांय जेजू सरशीं येवंक आमी कुमक करूंक जाय, तांकांय जेजू सरशीं हाडूंक जाय. ते म्हणाले, कोणे तुका तुजी मांद्री घेवन वचोंक सांगलें? तो म्हणालो, म्हाका गोत्तू ना सायबा. कोण एकलो येवन म्हणालो, अळे तुजे हांतुळून घे आनी चल म्हणालो. म्हाका ताचें नांव गोत्त ना. सोडलें ताका तितल्यार. आतां परत्यान तो मनीस देवळाक आयला. कांय देवाक अर्गां दिवंक आयला कोण ना, पळय ताचें बरें म्हण. देवळाक ना जाल्यार कितें येतात? देवळाक येवचें, बली भेटोवंक, अर्गां दिवंक, मागणी करूंक. भोवशा आपणाक लाभलेलें बरेंपण वळखून तो देवळाक आयिल्लो कोण ना. पण जायते पटी आमच्या जिवितान अशें करता की कार्य जालें वयस मेलो. फादर म्हजे खातीर तें मागा, म्हजें हें मागा, तें सांग वचा,
हे ते सांव जाल्ले उपरांत खबर ना. देवालांगी तशेंच देव म्हाका तें जाय, देव म्हाका हें जाय, पूण अर्गां दिवंक आमकां उडास ना. कार्य जालें वयस मेलो. पूण हांगासर पळया, तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो म्हणटना तो परत्यान देवळाक आयिल्लो अर्गां दिवंक आसतले. आनी जेजून ताका म्हळें, आळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नांतर पयलींचे प्रासड वायट तुका घडत. जेजू पळोवन ताका म्हणटा, आळे तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नांतर पयलींचे प्रासड वायट तुका घडत. भोवन भयणो, तर ताणें केल्ल्या पातकाक शिक्षा जावन तसली शिक्षा ताका मेळिल्ली. भोवन भयणीनो, आमी केल्ल्या पातकाक देव आमकां शिक्षा दिता म्हणच्या की आमच्या पातका वरवीं आमीच शिक्षा मागोवन घेता. समजलें की तुमकां? पातक केल्ले वरवीं देव आमकां शिक्षा दिना, बगार आमीच शिक्षा मागोवन घेता. कित्या म्हळ्यार कसली आमी विंचोवन करता ताका सरी जाल्लो एक परिणाम आसा. तूं बरी विंचोवन करताय ताचो परिणाम बरो जाता, तूं पाड विंचोवन करताय ताचो परिणाम पाड जाता. आदावान येवेन देवान तांकां अशें करिनाका म्हणलें, पूण तांणी केलें. परिणाम कितें जालो? परिणाम तांणीच भोगलो. त्या देखून देवान तांकां शिक्षा दिल्ली न्ही, तांणीच शिक्षा मागोवन घेतली. त्या देखून देव आमी पातकां केल्ल्याक शिक्षा दिना, बगर आमीच शिक्षा मागोवन घेता. चिंत्या, एकलो दादलो सोरो पिवच्यात, बिडी सिगरेट ओडच्यात, ड्रग्स घेवच्यात आपणाचें जिवीत करसिता जाल्यार, आनी फाल्यां ताचे लिव्हर प्रॉब्लेम जाला जाल्यार, वा ताका तें कॅन्सर आयलां जाल्यार, हें कॅन्सर आयलां जाल्यार कोण कारण? देव कारण? कित्याक आमी देवाचेर बोट जोगचें? कित्याक देवाक आमी जबाबदार करचें? भोवन आनी भयणीनो, जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 2 वळी 16 थंयसर म्हणटा पळया, संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जिवनाची पोक्कोळ दौलत. पळया, पातकां 3 नमुनेची. रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, कुडीच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, दोळे आमकां पुसलायतात, तशेंच जिवनाची पोकोळ दौलत हांकार. हें बरें न्ही. हें सगळें बापातावन न्ही, बगार संवसारातावन आयिल्लें. धर्मगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमी पातकातावन पयस आसचें बरें. त्या देखून कुमसाराक वचून आयिल्ले उपरांत सक्कट जालें म्हणून वगेत रावलें जाल्यार जेजून सांगलेले प्रमाणे पयलींचे प्रास चड वायट घडत. पळया, खरेंच म्हज्या दिसांनी आमी सक्कट कुमसाराक वता न्ही. पास्काच्या फेस्ता वेळार एक पोटी म्हणी कुमसार जायचे म्हणून इगर्ज मातेचो उपादेश आमकां सांगता. ओके, कुमसार जालें गी सक्कट. परतून पातकां करूंक परमिशन मेळ्ळें गी. येदोळ केल्लें सक्कट धुवन गेलें आनी आतां परत्यान सुरू करयेत गी. उडास दवरा मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, एक पोटी पातक बोगसून गेला, तूं आतां बरो जालाय, आनी मुखार पातक करिनाका. जिणी बदलावन म्हणची ताका. नांतर कुमसार काल्याक मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, पाद्रापाक कुमसाराची पातकां आयकोंक इंट्रस्ट आसा म्हण गी, वा जेजू कांय दुसरें काम ना गी. कुमसारा स्वाका. कुमसार जाल्यार पावना, उपरांत आमी ती केल्लीं पातकां करिनासतना रावूंक प्रयत्न करूंक आसा. नांतर कालन जाता, कांय जायना, कांय जायना. खरेंच ह्या वर्सा येता, येवच्या वर्सा येता, आदल्या वर्सा येयलो आनीक येतलो सेम. आमी पात्रां बरी सेम. त्या देखून जेजू म्हणटा, आनी मुखार पातक करिनाका, केलें जाल्यार पयलींचे प्रास चड वायट घडत. बारीच कठीण
जागोवणी जेजू दिता उडास दवरया म्हाका भोवन आनी भयणीनो. एक पोटी कुमसार जाल्ले उपरांत कुमसाराक वेताना हें उतर जेजूचें आमी उडास दवरया. आनी मुखार पातक करिनाका, नांतर पयलींचे प्रास चड वायट घडत. न्हय जेजू आमकां बेस्टावन ही उतरां सांगते आसा, मगार आमी हर एकल्यानी आमचें जिवीत बदलून बरी मनशां जायचे मनशा एकाच एका बऱ्या उद्देशान. भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें किर्तन आमी मागया. पयल्या वाचपांत उदका विशयेंत सांगलां. देवाळाच्या बुन्यादी थळापंदल्यान उदक वाळटालें तें हांवें देखलें. एजेकिएल प्रवाद्यान देखलेलें एक दर्शन हें. आनी जांचे सरशी तें उदक वाळोवन पावलें ती सगळी बाचाव जालीं. हे आमी कंतार गायता आगमेन शेणायत आसतना. इसोपान मोजेर उदक शेणये सोमिया आनी हांव नितळ जातलो. त्या कंतारांत ही उतरां थंयसर येतात. आनी आयच्या वांजलांत तळ्या विशयेंत उदका विशयेंत आमी आयकलें. त्या उदकांत थंयसर जिवीत दिवची भलायकी दिवची एक सकत आसली. आनी आयच्या किर्तनांत होच विशयी आमकां परत्यान आयकूंक मेळटा. दुसऱ्या चरणांत आमी अशें मागता, एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळे देवाच्या शेराक संतोष हाडटात. तेंच तें शेर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. उदक आमच्या धार्मीक रिती रिवाजींनी भोव प्रमुख स्थान घेता. पवित्र स्नान दिता आसतना उदकाचो उपयोग जाता. आनी जेजू जावन आसा जिविताचें उदक. जो कोण ताका पियेता सेवता ताका तान लागची ना. समार्या घराच्या स्त्रियेक जेजून दिल्ली शिकोवन. तर असल्या जिवीत दिवच्या उदकाक तान येवन आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. देवूच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्टा आकंताच्या वेळा तोच आमचो गरो आदार. भुमी जाल्यारी हालोवन पडो, पर्वत दोंगर दर्यांत कोसलोन पडो, पूण आमी भियेवची नांव. दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळे देवाच्या शहराक संतोष हाडटात. तेच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान जर त्या शहरांत बिडार केला तर तें हालत कशें? दीस उदेतानाच देव येता ताचे कुमकेक. दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे सोवें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पोराचीं कामां, प्रितुमेचेर ताणें केल्लीं अजापां देका. दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मेटिल्डा डिसोजा, मीरा रोड, मुंबय तावन
ಪತ್ರೋಲ್ ಗಿರ್ಗೋಲ್ ಟೆಲ್ಲಿಸ್ ಕೈಕಿನಿ ಮುರುಡೇಶ್ವರ್ ತಾವನ್ ಸಿಯನ್ನ ಬಿಯಾಂಕ ಡಿಕುನ್ನ ಬೆಳ್ತಂಗಡಿ ತಾವನ್ जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता देवाची आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. सांगतच देवदीन लिल्ली मस्करीनस बँड्रा मुंबई तावन हिका सर्विस पोर देव सासनीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायसो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा खरमिरेत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.